हेलो गोयकर आमगे फ्रेंड्स, आज आमी ये सुकलोल्या वो उकडो तांदळांची आमी शिरवळ करूया। आणि ह्यो शिरवळ म्हणल्यो आमी इवनिंग चाये कडे हाताय ह्यो शिरवळ्यो। आता तुझ्यान ब्रेकफास्टाक की सकाळी हापा हाताय उतली हे तांदूळ आमचे फुगोंक आयले। आणि एक रात आमकां दोरूंक पडले, आणि दुसऱ्या दिसाक रात दोन मागीर तुका ते आटूंक पडले। आता ते शिरवळ करपाक हांगा हो शेक जाय, तें शिरो करपाक मशीन जाय आमकां। सो आमको आसा आमगेलो एग्जाल पोनास वचून प्युअर ब्रसाचो चय। सो जाय भाशे आहाय तुका, चय हे भाशेन करतलो जाल्यार हें आहाय हे भाशेन तुमकां हेका चॉकलेट हे मोटे करतलो जाल्यार मोटे आहाय, हे सलाबे करतलो जाल्यार आहाय, आणि वो मात्शे मोठो ते हितून घालपाची, मागीर हिंग खाली फोर्मा अशें करून घाल। आनी मागीर आमी आतां सारकी जी आनी खाली सांदण जाय, सांदण गरम गरम सांदण हितून घालपा आमी आतां। आनी आमी आतां अशें करून घुडावपाचें हें सांदण घायल मोटरी हें सारकें हॉलांत येत तें, आनी मागीर तें शिवडो येतलें म्हणटा। सो हांव तें तयार जालें म्हणटी आतां हे तांदूळ तुगेले मिक्सरांत ब्लेंडरांत घाल, फातरीचे घाल, आनी तें उदक घाल आनी आंट। आनी आतां सॉल्ट वो मीठ मीठ घाल। आतां हें आंटील म्हणटरी दुसऱ्या आयदनांत तुगेलें वो कंटेनरांत घाल। आतां हें बरे भाशेन मिक्स कर आनी एक दोन अर्दोल्या पुरो। आतां तुगेले ताटांत वो कितलें आयदनांत हें घाल, कित्याक आमकां आतां सांचें सांदण करपाक जाय। आनी तुगे सांदण करपाक तुगे सगळो उज बी म्हणजे तयार कर तुगे चंदुरांत वो स्टीमर कितें। ओके आमी आतां हें चंदुरां व्हरया। आतां आमगेलो हें उदक हो चंदूर आमगेलो हे चंदुरां उदक आसा तें ऑलरेडी गरम जालां, वो स्टीमरां उदक गरम जालां। आनी आमी आतां आटी तितून घाताय आनी आतां तें कावर काडाय आनी वयल्यान धुताय। आतां हें आम सांदोण एक पाट जालें जाल्यार पयलीं एक पाट चोयलां आनी आतां हांगे सांदोण हांगे रेडी जालें। आनी आतां हें काडलें, आतां सांदोण हें गरम गरम हे मिक्सरां आमी हो शेकां हितून भितर घाल्या, कित्याक तें सांदोण गरम गरम आसा। हें मशीन आमगेलें डॅडीन आमगे पांयन हाडलें खुंजतें पासून खुंज गांवां साडम कोण जा। एक पाट जालें म्हणटरी तेजें तें वयल्यान सावन गुणावपाचें आनी तूं सकल चोय सकल एक बश दवर वो कितें कंटेनर आट कितें दवर आनी तें आपोवण मागीर त्यो लांबो अशें शिवड येताय नुडल्स हेजे। सो हे भाशेन नुडल्स आमी वो शिरवड अशें करून काडपाचें चोय कितको गरम। आनी हांवें म्हणलें ते भाशेन हें सांदोण तुगेलें सारकें स्टीम सारकें गरम गरम आसा, एक पाट जालें की ना सांदोण आनी हितून घालपाचें मिश्रणांत, एक पाट तोंड जालें म्हणटकीर तुगे शिवड केश्यो येयनाय त्यो तें गरम आसल्यार स्टीम आसलोलें जाल्यार ह्यो तुगेल्यो शिवड्यो येतल्यो सारके भाशेन चोय। हे भाशेन आमी आतां शिवड्यो करपाच्यो काज काल। आतां शिता म्हणटा आमी शिरवड हांगे त्यो तयार जाल म्हणटरी आमकां आतां चून जाय। सो चून जाय म्हणटरी नाल्ल फोड आनी कांच ग्रेट करतो आनी आमकां गोड जाय। आनी आतां ही सोय आनी गोड बरे भाशेन मिक्स कर। आतां ही सोय मिक्स आनी सोय आनी गोड हांवें मिक्स केलां आनी शिरवळ काडलाय त्यो आनी हांव आतां मिक्स करया। आतां हें मिक्स केलां, हें जालें आमगेल्यो शिरवळ्यो। सो हांव समजता हे भाशेन तुमी कोण हातली म्हूण चड आनी चड देव बरो करूं।